माणका मोतया ही कार्यावळ फुडें वता आसतनाच ह्या कार्दोवालात 2 वर्सांक मिसळ जाता आनी जायत्या वर्सांनी तूं ह्या कार्नावालाच्या खेळांत भायर सरला ही बरी गजाल. सारकें सारकें देंवतन बंद आदी हांव 20 वर्सां आदी बरयतालो आनी हांव सोडलें हांवें बरोवपाचें सोडलें पूण लोकांच्या तियात्रांत नाचपाचें हांवें कंटिन्यूस दवरलें कित्याक लोक म्हाका अडकता आनी लोकांक अडकता पूण हांवें कितें हाडलां हांव कितें बरोवपी पूण कितें दुसऱ्याचें केन्ना हांवें हाडूंक ना आनी कोणें तर तुका सांगलें जाय देंवतन बाब जॅक द कोल्वान कोणाचें कितें हाडलां म्हणून न्हू हांव कोणाकूच फुडो करना. जॅक म्हाका आयज व्हड खुशालकाय भोगता तुज्या सांगाताक थोडो वेळ सारूंक कांयच परवाना लोक रावता तुज्यो पार्टी पळोवंक पूण आमी ह्या तुज्या जिवितांत ज्यो तुवें यात्राचो वावर केला खेळाचो वावर केला हाचेर चेरूं भासाभास करुया पूण ह्या वेळार हांव तुमकां सगळ्याक माई मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार दिता आनी आमच्या ह्या माणका मोतया कार्यावळींत खासा म्हजो इश्ट जॅक द कोल्वा म्हाका मेवलो ताका उनवणीत येवकार. पुण्याक देंवतन बाब जे तुवें कितें हाडलां न्हू दाखोवंक मोचे हांव तुका आनी हांव तुजो सदांच उपकारी कित्याक जॅकाचे मनान कितें आसा काळजान कितें आसा तें जें तुवें म्हाका सापोर्ट दिला दाखोवपाक तें जॅकाचें फकत काळजान आसलें तें आनी म्हाका लोकांनी सापोर्ट दिला तुजो उपकार हांव आनी सगळ्या म्हज्या गांवच्या लोकांचेर गोंयच्या लोकांचेर उपकार. खेळ चलता आसतनाच आमी एकामेकाक भेटले आनीक लोकां मुखार तुका हांवें म्हणपाचो प्रयत्न केला ह्या वेळार आमच्या लोकांक इंट्रोड्यूस करता आसतनाच कॉमेडियन जॅक द कोल्वा ह्या नांवान सुगोट ताका वळखतात पूण खरें ताचें नांव आमी ताच्याच तोंडांतल्यान आयकून घेवया. देवान बाब म्हाका सांगपाक खूब बस जाता खूब खुशाल जाता हांव सांगपाक मेन इम्पॉर्टंट म्हणटा तें जेन्ना तुवें म्हाका हांव केन्ना चिंतून हे भाशेन म्हगे पुरणे मिडियाचे येतो म्हूण आय तूं म्हाका मेळोन ही म्हगे खाला लिपलो ती वयर काळी सो हांव ताजो पयलीं उपकारी आनी सारकें म्हजें नांव म्हणटा तें जोकी सांतांडी सिल्वा आनी हांव पयलो 1980 SSC आन्सर केलें कोल्वा आनी धाकलो आसतना हांव इस्कुलां पार्ट घेतालो आनी एक टिचरी नांव म्हाका मिरा टिचर उपरांत मागीर हांव जायते डायरेक्टर पर्यंत गेलो तेन्ना हांव भुरगो 8th 9th आसतना आनी म्हाका बरो प्रोफेशनल डायरेक्टर म्हाका गेलो ते म्हाका मागीर रिफ्यूज केलो देवतन बाब इतलें सांगून हांव तुका सॉरी म्हणून सोडटा पूण हांव सॉरी म्हणा उपरांत ते म्हाका जायते तियात्रांत गेलो हांव शान जात्रेक ते कोण म्हाका तियात्रांत घायना म्हूण हांवें कितें केलें चिंतिलें हांव एक खेळ तरी करतलो कार्नावालाचें कित्याक ती काला म्हजी काळजां हाडली ताका लागून हांवें चिंतिलें हांवें 1984 पासून खेळ बरोवपाक कॉमर्स केलें आनी तेतून हांव मुगे तेतून कॉमेडी करता तेन्ना खेळ बरयलें हांव कॉमेडियन जालो आनी पयलो म्हाका व्हरपी मुगे हेड थंय व्हरपी CD सिल्वा तेगे तियात्र जावन आसा जोनेल दुसरो अती केलो तेगे चोयत्रीच म्हाका वयलो प्रेमल लोटलीकार लॉज आनी दूख दोबी फोर्ट काडे सोद आनी पवित्र पापी म्हूण हांव सदां हेड करीत रावलो एवरी रावंड कोतालो मागीर उपरांत म्हाका वयलें फॅल्सीन वी कोतीक हांवें तेगे ते आख्खे तियात्र गोंया आनी गालफा देखून भोंवलो आनी हांव फॅल्सीचोय बायचो चड उपकारी कित्याक तेणें म्हाका पयले फावटी गालफा वयलो देखून आनी दुसरो आमचो कार्दोज कार्दोज तेगेलो फादर साहेब तियात्रांत तितूय बरो शायन जालो आनी बरो चोडा रोल केलो इवन फॅल्सीचे तियात्र वचो देखून हांवें चोडाचो रोल केलोलो हीच सोजाबाय सोजाबाय उगड आसता तें सोंपल हरो पूण मनीस एकदम कोणाकूच पावपी आनी बरें तें सांगपी आनी तिसरें पास्कॉल रॉड्रिगीस मागीर तियात्र तेगे सारको शायन एकदम प्लातील आनी हांव आनी जिजस बरी कॉमेडी केली आनी पास्कॉलान एक्चुली ओट राशो केले 180 जॅक फुडलें उलोवच्या आदीं ह्या वेळार म्हाका दिसता जी आतांच तुजी जी कार्नावालाची बायट आमी घेतलेली आसा जो कार्नावालाचें फेळ तातलो एक धाकटोसो क्लिप लोकांक दाखोवया आनी फुडली भासाभास करुया चल. Come
जे आतांच तुजो आमी एक धाकटोसो क्लिप पळयला जे तूं कार्नवालाचे फेळ कोत्ता हे फेळ करूंक लागल्यार तुवें जायतीं वर्सां माडयल्यात जायते पावस काडल्यात तर मोदें जायते गॅप घेतल्या उपरांत आयज अकस्मात सो फुडें कसो चल्लो वालोर तुगे उतरां सर वालोर म्हणटा हांव तें जाण तुका कित्याक जाण तूं जेन्ना हांवें सगळें सोडलें पूण नाचपा सोडून ना बरोवपा सोडलें मागीर तेदो बिजनसा पडलो आनी बिजनसा पोटरी हांवें मुगे कुशीन काम करून हार्डवर्क करून प्रॉपर्टी घेतली घर काडलें काजार जालो आतां म्हाका दोग जावं भुरगीं एक चेडो आनी चेडो पूण हांवें हार्डवर्क केलो जेन्ना मुगे बायल म्हणपा लागली म्हाका जे तुका सगळें जात मरे बरोवपा कित्याक पाटी सोदता हांव कोण म्हणटा सापड करता आयज मुगे बायले वाद दिता तुकाय वालोर दिता कित्याक तुमी म्हाका लिपलो उठायला देखून आनी हांव तुका हाबदान देंवतान बाय सॉरी तुका हांव चोडान चड देव बरो कर म्हणटा आनी मुगे बायलेकूय कित्याक तेणी म्हाका सापोर्ट दिलो जे तुका सगळें जाता कोणाचें कांय हाडपा नाका तुका हून सगळें जाता कित्याक बरोवपाचें बंद केलें तें बरें हांव पूण लोकांक तियात्रान नाचिलो हांव आनी तियात्रान नाच नाचून दुसरे पावटी घालपाक पावलो मिनीन बाजाराचो 10 लाख आनी त्याच बरें मिन्नाकूय देव बरें कर म्हणटा आनी सगळे एक्टरांकूच मुगेले आतां हेडाचे म्हजे सगळे नाचले तेका आनी म्युजिशियन म्हणटा मुगे सिनियर म्हणटा फिलीप दे सावंडे ताका हांव सदां वालो वयता कित्याक जेन्ना हे म्युजिशियन आनी म्हाका वाजलोले ते दोग जाण सोंपले एक हातून मोरायस एक आमगेलो फ्रांसांतून जोनाचो पाय मांडलाचो ते म्हाका ते वाजपी आनी ते म्हाका ही देख दाखोवपी आनी आजून एकलो मुगेलो म्हाका दिसता जुजूनय तुका वाजलो आसतलें ना जुजून म्हाका वाजूना आनी हांव तुजे पयलीं कित्याक पावना जेन्ना हातून मोरायस आहलो फिलीप दे सावंडे आहलो फ्रांसान आहलो ठांबर आहलो सो ते म्हाका कॉपरेट केलो आनी ते म्हाका सदां म्हणटाले जे बाबा चोय पजडे कितें आणा काम खेळा कितें आदलो हेड तो बरे भाशेन तूं दाखय आनी तूं नांव जोड आमकांय नांव मेळटलें आमी बरे म्युजिशियन आसले जॅक हांव जाणा आतांच आमी लोकांकूय दाखयला जे फेळ तुवें लोकांक दाखोवपाचो प्रयत्न केला लोकां मुखार हाडपाचो प्रयत्न केला खरेंच हांव जेन्ना तें पळयतालो खरेंच हांव धादोशी जालो कारण तुवें एक रीत दिकेची एक खेळ खरो पूण एक तियात्र कसो दिसतालो कारण तुवें जे कलाकार बरे तरेन मांडून हाडलेले तांच्यो भुमिका ते बरे भशेन करताले ते तुज्या सांगाताक जायते खुशाल आसले हांवें थोडी भोव भासाभास तांचे लागीं केल्या पूण ह्या वेळार लोकांक दाखोवं सारकी म्हज्या लागीं तांची भासाभास ना तरी आसतना हांव पर्सनली म्हणजे म्हज्या काळजांतल्यान हांव तांकांय देव बरें करूं म्हणटा कारण ताणें म्हाका हो धाकटोसो शूट करून जायतो सहकार केलो तर जॅक जेन्ना तूं दुसऱ्यांच्या तियात्रांनी कॉमेडी नाचता तेन्ना ही कॉमेडी ताणी तुका बरोवन तयार केलेली आसता वो तुजोय तातूंत हातभार आसता त्यादर बाब हें तुजें मोस्ट इम्पॉर्टंट पॉट म्हाका तुगे लायक जालें तेंगेले दाखले मेन पॉट आसताय पूण तातूंत सगळे मसाल घालपाक ते कॉमेडियन आसताय तेंगे आतां आसोता डायरेक्ट तुका बरोवन दिता कॉमेडी इतलेशे मेन पॉयंट पूण मसाल घालपाक म्हणटा तेण तरी जीर जायत न्हू मागीर मिरें लसण कालां फुडें एक कॉमेडियनचें आसताच तुज्या एका पार्टीचें अशेंच कितें नांव आसा काय म्हणटा हय म्हज्या पार्टी नांव आसलें आलें जिरें लसण म्हजें नांव कित्याक तुजें खरेंच नांव आसल्यार आसपाचें पूण भितरल्या चोयल्यार खूब दुख दिसपाचें म्हज्या समाजाक कितें घडटें आनी दुसरें म्हणल्यार हांव एक सांगत सोदता तातूंत बाब तुका हांव चड खुशाल तुजेर आनी तोमाजीन बाबाचेर कित्याक जाण न्हू मुगेलें हेड थिंगा पणजे जाला आनी हांवें केन्ना स्वप्ना पासून चिंतूं ना मुगे पणजे हेड जाता म्हणटा म्हणजे तियात्र अकादेमीक कॉम्पिटिशन इट्स नॉट कॉम्पिटिशन पूण ते आदले फ्लॉक प्ले म्हणटा तें दाखयलें सो हांव एक फ्लॉक प्ले चड मोगाचो आनी म्हाका तोमाजीन बाबान आनीक जॉन तेपाऱ्यांनी सपोर्ट दिलो मुगे फॉर्म बी भरपा तिका आनी हें सगळें दिलें पूण इवन हांवें तिका लोकांक कितें दाखयलें तें पूण हांव चिंतिता म्हाका दिसता बरें केलें थिंगा कित्याक म्हाका लोकांचे क्लेव्स म्हळ्यार ते भाशेन हांव सोदमोता हे वर्ड लोकांक म्हणजे काड बरें मातसो फुडें वता आसतनाच आनीक एक गजाल हांव तुज्या लागच्यान जाणा जावंक सोदतां ती म्हटल्यार जेन्ना तूं भुरगेपणार ही कॉमेडीची भुमिका करतालो आयज तूं पालकाचेर जे भाशेन तुजी फ्लेक्सिबिलिटी वाडल्या तशीच आदी आसली काय आदी तूं एक डिसेंट कॉमेडियन कसो वावुरतालो ना ही कॉमेडी म्हणजे सदांच मोडून करपाची म्हणजे म्हाका पिटेटी फर्स्ट सदां म्हणटालो मेलो तो संपलो खरो पूण हांव ते 8 घंटे देवाक सर्व करता पिटे सदां म्हणटा म्हाका तूं म्हणटा स्प्रिंग कॉमेडियन जस्ट लायक एंटरटेनमेंट इज एंटरटेनमेंट केन्ना स्वप्ना पासून चोवना पूण म्हाका लोक म्हणटाय एंटरटेनमेंट इज कित्याक मुगे कामू करप उतर आनी बॉडी मुवमेंट म्हणजे डिफरंट सेम हांव एंटरटेनमेंट दिसा म्हणून कोणा कंपेर करना सो ही मुगे जल्मांतली काला हांव जल्माचो येयला मातयेन येयला आनी वयता असो मातयेन वयतलो पूण लोकांक बरें दाखोवन चल आमी ह्या वेळार तुजो जो खेळ आमी रिकॉर्ड केलेलो आसा तांतलो आनीक एक धाकटोस भाग पळोवया आनी फुडें या चल हांवें सिमाक धोको दिवन एक ग्रेस चेडो इंकादा जालो पूण म्हज्या फुटक्या नशिबाक म्हजी गोरकान
एका चेडवा जन्म दिवन हो संसार सोडून गेली. बाबा बाबा ही पळय म्हजी तू आयली. बाबा हांव जाणा तूं मामीचो उगडास करून रडटा आनी म्हाकाय रडयता. ना माय हांव आमी चौकडास करून रडना, पूण हांव तुजे चितून सिटीर जाता. म्हज्या चिंतून होय, कित्याक एक तूं वाडोवन व्हड जातूच तिका आवडची करून आसता. बाय तूं सदांच रेस्पेद सांबाळ. पापा हांव वायट रस्त्यान चलत म्हणून तुवें जास्ती काडपाची गरज ना. हांव सदांच म्हजो रेस्पेद सांबाळटली आनी तुजें नांव वायट दवरतली. कोणेच म्हणजे तुवें लागणार जो आनीक एक कॉमेडी आमी पळयलो आनीक आमचो जो ऑडियन्स आसा तो बरेच खुशाल आसतलो. कार्नवालाचे फेड आयज जरी कोरेज्म चालू आसा तरी आसतना कार्नवालाच्या फेडान जो घोस्त आसा जे भाशेन लोक एकठांय जाता तें पळयलें जाल्यार एक अजापूच कशें. कारण त्या 3 दिसांची जी मजा आसता ती वरसभर तुका मेळना. आनीक एक तुवें बरें पावल मारलें जायत्या वर्सांनी. कितलीं वर्सां तुवें ब्रेक घेतलो? त्यातून एटलिस्ट 20 वर्सां ब्रेक घेतलो. 20 वर्सां ब्रेक केली आनी हांवें सांगलां तुका म्हणजे फाल्यां म्हाका सपोर्ट करी आनी म्हजो एक मॅनेजर पोस्ट सारकें आसा तें तुवें सांगचें पडटलें. जेन्ना तुवें पयलोच वालें जिरें लसूण आनी तुजो जो एड मारलो एक ओगळो वेगळोसो दिसतालो. पूण तुका लोकांचो रिस्पॉन्स तुका ताचेर खरेंच फोन आयले? होय, एटलिस्ट म्हाका 7 कोडी बायले म्हणजे पयलींचे पळय कित्याक म्हाका नांव हालें देखून हांव आयज ते लोकांचो उपकार म्हजो बायलेन म्हाका हेड वयला न्हू. जावं साजरा जावं नावेली जावं कालोलें जावं सांजेरेल कोणाची हांवें एटलिस्ट 7 कोडी म्हणजे म्हाका कितें कोण येयलें म्हणजे हांव फोन जालो करूं म्हाका लोक नांव नडटलो शिकून नाचतलो कांय नाचतलो ते कांय नाचतलो ते कांय नाचतलो जिवीत बरो स्टेज नाचिना पूण हेड बंद दवरलें नो प्रॉब्लेम. जेन्ना तोखले येयलें म्हाका सगळे म्हाका भायल्यांनी सपोर्ट केला म्हूण हांवें म्हाका केलो. आनी एक म्हजो बरो फ्रेंड बोस्को वेगास म्हणटा धर्मापूरचो तो तेच्या म्हणपाक लागलो बरो फ्रेंड तो म्हाका दिवारीगे तियात्रा मेळलो तुजें उतर म्हजें दुडू आनी तें कांय सांगलें तूं म्हाका हेल्प करता टायम फकत यू हॅव गो फॉरवर्ड म्हणपाक तें आमचें बारबर आनी तेजें नांव बोस्को वेगास धर्मापूर. बोस्को आयकलां न्हय तुजी तोखणाय कशी जाता ती? मागीर हांवें पावल मारलें मागीर प्रॅक्टीस तेणें म्हाका खूब सपोर्ट केलो आनी मुगे हेड बरो केलो आनी म्हाका एक्टरांनी आनी म्युजिशनांनी तुमी लोकांनी म्हाका मुगे कंपोजींग तुमी चोयलां तंत कितें तें सगळें लोकांचें कांयच हाडूं न्हय म्हज्या खूद म्हायती पेनाचें आनी जरी तुमकां प्रूफ जाय जाल्यार फिलीप देसावणी आजून जिता तुमच्या गोंयचाचें. हांव तुजे लागीं प्रूफ मागता. ह्या वेळार तुज्या ज्या फेडांतलो एक डायलॉग तुवें म्हणून दाखोवचो पडटलो. हो जावन आसा प्रूफ आमच्या ऑडियन्साक. मुगे डायलॉग आहा तो जेन्ना तुकोळे बोर जात जाय तूं करपाकूच जाल्यार कोण दाखय दुसऱ्याचें केन्नाच हाडी नाका आनी तुजो घराबो पाड घाली नाका आनी ताजे कुस्तार तूं जिये नाका. खूद दाखय तुज्या मनान कितें आसा तें तकलेन कितें आसा तें जरी तूं खूद जरी बरोवपी जाल्यार खूद बरय ना जाल्यार तकले आतां आजून रड. वा वा वा. म्हणटच एक 20 वर्सांचें जेन्ना तुवें गॅप घातलें तुजें रायटअप करूंक तर पेन हातांत धरला तेन्ना पेन मातशें कुस्तार पडलें? ना ताच्यान बाब जेन्ना हांव 20 वर्सां कोण येयलो मनीस तें म्हाका स्टार्ट सारकें इजी. आतां तेन्ना एक्झाम्पल सांगता तुका एक तूं गाडी चलयता तूं गाडी शिंकपाक कितू त्रास जाताय पयले शिंकपा त्रास एक ना तूं स्टेरींग हातीन धवलें जाल्यार तुका इजी तें चलोवपाक कित्याक तेच भाशेन म्हाका तें कोण येयलो देखून तें म्हाका इजी जालें.